फुडली 5 वर्सां बीजेपी सरकार एक्सक्लुझिव्हली युथा खातीर वावुरतलो. बीजेपीचो मॅनिफेस्टो यूथ ओरिएंटेड आसतलो म्हूण मुख्यमंत्री पार्सेकार उलयला. ताणें गोवा युवा संवाद स्किमीची बुधवारा युथांक स्कीम कार्ड वांटली. आतां मेरेन 1,139 फॉर्मां वांटल्यात. IT सर्व्हिसीक सरकाराचें मोठें पावल म्हूण मुख्यमंत्री उलयला. नावात युवा हो शब्द घातलेलो आसा. गोवा युवा संवाद येवजण काही जाणांक ती मतां खातीर दिसली. बडयतात, अजूनही ढोल बडयतात. 1,39,000 फॉर्माचे वितरण केल्ले आसा. सगळ्या कॉलेजींनी हे फॉर्म्स वतात आणि सगळ्या हायर सेकंडरीनी वतात. त्यामुळे आमकां चुकलात अशें जावचें ना. गोंयभर हे काम चालू आसा. जर कोणाच्या कॉलेजीन पावल्ले नसात जाल्यार आपल्या स्टुडंट कावन्सिला मार्फत संपर्क साधचो. आयज यशवंत विद्यार्थी, भाग्यवान तरणाटे जेंका आज सिम कार्ड्स मेळटात, ताणे एक बऱ्या पद्धतीन म्हणजे तुमचेर जो शासनान विश्वास दवरलेलो आसा, ट्रस्ट, ताका खंय तडा वचूंक जायना हाची काळजी घेवंक जाय. सरकारचे उत्पन्नाच्या बाबीन एक प्रमुख गजाल जी मायनिंग क्षेत्र आसले, हे टोटली साधारण 3.5 वर्सां झिरो जाल्ले. दर वर्साक 1200 ते 1500 कोटी उत्पन्न दिणारे हे क्षेत्र इट वॉज झिरोड. हे सरकारान इन स्पाइट ऑफ ऑल नंबर ऑफ ऑड्स समाजातल्या सगळ्या घटकांपर्यंत पावोवपाचो जर प्रयत्न केलोच. इलेक्ट्रॉनिक सिटी आमी तुवें हाडटान ताची पूर्ण तयारी जाल्ली आसा. जमीन ताब्यात आसा. डेव्हलपमेंट चालू जाल्ली आसा. जे कन्सल्टंट घातलेले आसात. आणि दुसरे IT पार्क आमी चिंबल करतात. म्हाका दिसता ह्या दोनूय गोष्टी खातीर आजची ही जी योजना आसा ती खूप उपयुक्त ठरतली. आणि काही ठिकाणी अशा प्रकल्पांक विरोध करणारी जेन्ना मंडळी तयार जाता तांकां परस्पर युवकांनी उत्तर दिवंक जाय. आमचे फुडली 5 वर्सां जी सरकारची आसतली ती केवळ आणि केवळ युवकांक एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपा खातीरच आसतली. फुडलो आमचो जाहीरनामो जो आसतलो हो पूर्ण जाहीरनामो हो यूथ ओरिएंटेड आसतलो. आणि त्यामुळे आयच्या दिसा परत एक फावटीची ही पूर्व तयारी, इट इज अ इनिशियल स्टेज अशें हांव म्हणटा. So this is giving you access. I believe that all youth will use this internet responsibly. This entire scheme is based on trust principle vis-a-vis youth. A lot of people have criticized, but we and the Honorable Chief Minister under his leadership, we all believe in the youth. We have trust in the youth, and we know that you will use the scheme responsibly. You will use it for your betterment and for the betterment of your future. लागून सायबर एज हाडली, बर्सरी स्कीम्स हाडल्यो, गोवा स्कॉलर्सचे सीट्स वाडयले, विविध योजना केल्या. आणि माननीय मुख्यमंत्र्यान सदांच युवाचे कितें आसत जाल्यार सेन्सिटिव्हली हँडल करून ते इमिजिएटली ताका निर्णयाचे रूप दिला. खंयचेच परिस्थितींत NCP MGP कडेन युती करची ना म्हूण चर्चिल उलयला. तो बुधवारा मिडिया कडेन उलयलो. MGP कडेन खंय आतां युती करचे ना आनी इलेक्शना उपरांतय ना. लुईझीन आनी दिग्विजय सिंगान NCP कडेन अलायन्साचेर विचार करचो हें चर्चिल उलयला. कालच्या आखी रात सावन म्हाका आज पासून न्हीद पडना. कालचे पळय प्रेसाचेर जें येयलें की NCP MG पार्टीक एलायन्स जाता म्हणटा तें फूट केन्ना जावपाक शकना आनी फुडाराक जावपाना. MGP कडेन आमी एलायन्स आतांय करपाचें ना आनी इलेक्शन जातय करपाचें ना. असा क्लियर आमगे मेसेज. हांव तर हे पार्टीन तरी जॉयन जालो जायत. ही पार्टी सेक्युलर पार्टी. NCP आमगे नॅशनल काँग्रेस पार्टी पळय म्हणटा ती एक सेक्युलर पार्टी आनी सेक्युलर पार्टी म्हणून हांव हितून जॉयन जाला. आनी आमगे असो तरी आयडियोलॉजी तरी आहा जायत. MGP बराबर BJP बराबर तरी जॉयन जावपाचें जाल्यार हांव ना हितून. हांव फाल्यार जायना नासली. इट्स माय क्लियर कट. NCP is a national party and NCP has got enough strength in its limbs and loans saying that we can contest, go on own. But in the larger interest, we have to be reasonable, we have to be practical. It is a unity, is a solidarity that brings us together. So we were very practical. From that angle, we made that alliance should happen. Now we would like to tell very clear
that we would like to have aligned with the people who goes with our agenda. ह्या आमचे फेस्टिवलां जी लॅविशली आमी मोडटाले वो आमची सेलिब्रेशन आमी करताले तेजेर ह्या गोवोरमेंटांनी एक लक्ष घालपाचें वचून शेजाऱ्याक सामाराक वचून चोवपाचें हें जावन आसा गरज. आनी जरी तर हेजेर कसलोय उपाय तर मानना हो पावल तरी मानना जाल्यार म्हाका दिसना आमच्या गोंयकारांची फेस्टिवलां हे भाशेन बरें हेजेर जातली म्हणून. बायण्या एका गाड्याक उजो लागून गाडो काबार जालो. फातोडेर सुमार 3:30 हो प्रकार जाला. शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागला म्हूण दुबाव. गाड्यांतलो फ्रीज आनी बाकीचें इलेक्ट्रॉनीक सामान लासून काबार जालें. कोणाक कांयच जाल्ल्याची खबर ना. 2 लाखा वयर लुकसाण जाला असूय म्हूण अदमास. आमकां 3:45 मॉर्निंग कॉल येयला की गाड्याक उजो पेटला म्हणून. ते बीन कॉल आमकां पणजेच्यान येयला आनी आमी इमिजिएट हांगा पावले. 5 मिनटां भितर पावले. पळयलें जाल्यार गाड्याक पेटलेलो आनी मेन इलेक्ट्रिकल कनेक्शन आसलें. आमी मातशें रिस्क घेतले की डिस्कनेक्ट करनासतना आमी फायर फायटींग स्टार्ट केलें. मागीर इलेक्ट्रिसिटी येयले, डिस्कनेक्ट केलें आनी मागीर आमी फ्रिली स्टार्ट केलें फायर फायटींग. आनी फाटलो स्टोर आमी तेंचो मातसो फुली सेव केला आनी स्प्रेड जावपाक दिवना. कितले लॉस जातले? लॉस मिनिमम 2 lakhs पर्यंत लॉस असो आनी 1.5 lakh सेव केला. एक ब्रेक.